व्हाईट कॅसल इमारतींतले प्रदूषण जाल्ली उक्ती बांय WIDन आज पुरली। इमारतींत रावपी बायलेन बांय प्रदूषित जाल्ल्याच्यो कागाळी दिल्ल्यो। बांयच्या उदकांत किडे आसात अशें जमीन धनियाचें म्हणणें। जाल्यार बांय कायदेशीर आसा। आपणे बऱ्या उदकाची तरतूद केल्या। बांय बंद करचे बदला क्लोरीन घालून नितळ करूं येताली, बिल्डराचें मत। खोर्ली शिमेवयले व्हाईट कॅसल बिल्डिंगेची बांय आयज WIDन पुरली। कागाळ आयिल्ल्यान बांय पुरल्या अशें WID अधिकाऱ्यान सांगलें। बांयतल्या उदकाक लागून भलायकी इबाडिल्ल्यान बिल्डिंगेंत रावपी सारिका वसिश्टान कागाळ केल्ली। जमीन धनीन विद्या आमोणकराचें तेंच म्हणणें। Actual reason I cannot tell how the underground water how it has got contaminated. That maybe the investigation has to be done. But the sample report shows that the water is contaminated. Water sample detection is done for coliform or whatever. जिणे आपली जमीन बिल्डराक इमारत बांदपाक दिल्ली ती विद्या आमोणकार आनी कागाळ करपी सारिका वसिश्टाच्यो ह्यो प्रतिक्रिया। ही जमीन हांव ओनर ह्या जमनीचे। ही जमीन हांवें त्या अनूप खोबरेकर एका बिल्डराक दिली। तोच आयलेलो की आपण तुका आमकां जमीन दी आनी तूं बिल्डींग बांद, आमी बिल्डींग बांदता म्हणून। आनी ताका ती दिली बिल्डींग बांदून। पण तेणी कितें केलें आनी ती विहीर काडली। आमची एक विहीर आसली बांय, ती बांय तेणी मुजवली, ती देवाची आशिल्ली। तेणी आनी मुजोवन तेणी दुसरी कडेन घातली। ही आमची बांय न्हू। हांव जेन्ना 17 सालां आयली बिल्डींग घाली तेन्ना ते पळयली तर ही आमची बांय न्हू आनी ते उदक काडून गेले। ते घाणीचे आशिल्ले आनी ताका सांगितलें अरे ही घाण आसा त्या बांयत, किडे आसा, व्हडले व्हडले किडे येताले। म्हाका सांगता कितें तो ना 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 हे बरे आसात, तुमकां पिवपाक घ्या तुमी म्हणून। अनूप खोबरेकर तर आयकत ना किती सांगले 8 वर्सां हांव ते उदक येताले पिताले 8 वर्सां। आनी मग हांव ते हॉस्पिटल जावन पडले, आजारी आशिल्ले हांव। तरी ताका सांगले अरे ते उदक बंद कर, PWDचे उदक लाय म्हणून कनेक्शन घे। आयकूंक तयार ना। मागीर तुमकां कितें जालें? हांव बरें नाशिल्लें न्हू, म्हाका पोटा बिटा दुखताले, बाथरूमाक जाताले, जोर येतालो, तकली दुखताली, जातालें म्हाका आजारी पडटालें। भुरगीं सुद्दां म्हाजी आजारी पडटालीं। पण तो काय आयकना म्हणून हांवें कितें 8 वर्सांत ही आयली, तिच्या भुरग्यांक तेच जाताले, म्हाका जे जाताले ते। मग हिने सांगले की तेका सांगले तेणी टेस्टिंग आनी ते गावले की तुमची कॉयली आसा म्हणून पिवपाच्या लायकीचे ना ते उदक, सारके हार्मफूल आसा ते जेन्ना आमचे PWDचे डिस्कनेक्ट केले न्ही, जेन्ना that builder went to WID to register the well, even after knowing it is contaminated, that the well is काय problem ना, and he wants the well to get registered for what? Again आमच्या खातीर सो कितें बायचें उदक फक्त क्लिनूच दिसप अशें ना, तितून पळोवपाक जाय ताचो टेस्टिंग आसता। सो आमच्या बिल्डरान फक्त एकूच डोमेस्टीक कनेक्शन घेतलेलें आनी आतां तेणी सगळें कंप्लाय केला। आफ्टर ऑल द हॅरेसमेंट टू मी, आफ्टर मी गोईंग टू ऑल द डिपार्टमेंट कंप्लेनिंग, आतां तेणी घेतलें। बट वेन द PWD हॅड गिवन हिम सेइंग दॅट हे म्हणून दुसरें कनेक्शन, ही डीड नॉट कंप्लाय। जाल्यार बिल्डर अनूप खोबरेकारान दिल्लें हें स्पश्टीकरण। आपली बांय लिगल आसा। जाणी कागाळ केल्या तांणी आपणाक वैयक्तीक त्रास दिल्यात। WIDनूय बांय बंद करपाची भुमिका कोणाचे आयकून घेतल्याक खबर ना। बिल्डर अनुपाचो पार्टनर विल्सन डिसोजा, जो स्वता फार्मासिस्ट आसा, ताणें ही बांय नितळ करूं येताली अशें सांगलें। बांय आमची लिगल आसा, ती बांय पोरणी आसली, ती आमी रिनोवेट केला आनी ती रिनोवेट करून आमी तेंच्या हँडओवर केल्ली ती। सो जेन्ना PWD उदक येना बांयचें उदक यूज करताले। सो त्या बिल्डिंगेन 3 जाणां 36 युनिट्स आसा टोटल फ्लॅट्स एंड शॉप। 3 जाणां जी आसा तेंचें म्हणणें आसलें कितें की बांय बंद करा, कॉन्टेमिनेटेड आसा। सो आमकां काय सांगिनासतना तेंच्यांनी टेस्ट केलें। सो हांवें म्हणलें ओके कॉन्टेमिनेटेड आहा, म्हाजो रायट ना हांगासर बिल्डराचो, हांव सगळ्या लोकांक विचारता। सगळे लोक म्हणटा बांय बंद करूं नाका। मागीर हांवें ती म्हाजेर कंप्लेनी जाता म्हणून डिस्कनेक्ट केल्ली। डिस्कनेक्ट केल्या उपरांत हांवें सगळे कडेन हँडओवर केलें लेटर आनी कंप्लेनी मातशें आनी एकदां तुमी हें करा, कंप्लेनी फक्त म्हाजेर जाता। सो दीस इज टोटल 2023 ऑगस्टाच्यान चालू आहा म्हाजेर। मॉलेस्टेशन केस सुद्दां घातली, म्हाजेर खूब केसी चालू आसा। ही जी एक बायल आसा आनी आतां एक मुणकार आसा ती तिच्या वांगडा लागला, जेका आमी 2 फ्लॅट 1 शॉप 3 लाख 3 वर्सां भाडें रावपाक दिलें, प्लस हँडओवर केलें पोजिशन। तितलो 1 फ्लॅट तिणी काडून आनी कोणाक विकले, थंय आमी सायन मारली। 6 वर्सां जालीं ती सांगता आपल्याला पयशे ना म्हणून सिल्डिटाक म्हणून आमी तिका पाश्यास काडटा। आतां ती सडनली येयला आनी म्हाज्या रिच्या वांगडा रावन केस घालता की तूं फ्लॅटाची सिल्डीट तुवें करपाचें आनी तुवें आमकां फटयलें आनी आपूण भाडकार खंय। तिचे ऑक्युपंट कॉलमान नांव आसलें 50 स्क्वेअर मिटरान। आतां तो बाय आयज जी बंद केला, आमकां WIDन लेटर धाडलेलें की तुमी बाय इलिगल मारला आनी तुमकां कन्स्ट्रक्शनाक 2012च्यान यूज केला, सो ती 3.5 लाख रुपया फायन मारलेली। आमी रिप्लाय दिलो
आणि आम्ही सराव वचून मेळ्ळे नाजारेत म्हणून की आम्ही ती बाई इलिगल मारूंक ना, तीच बाय आम्ही रिनोवेट केला आणि आम्ही त्याच्या कन्स्ट्रक्शनाक उदक यूज करूंक ना. त्याच्या उपरांत आमकां एक क्लोजर ऑफ वेल म्हणून तेंच्यांनी आनी कंप्लेन घातली की वेल बंद करची. पण लोक कितें म्हणटा बिल्डिंगेचे वेल कित्याक बंद, आमकां एटलिस्ट ते गार्डनाक तरी यूज करूंक मेळटलें उदक. बायचे उदक बी टेस्ट बी केल्ले हेज्या पयलीं मागीर तेंच्यांनी जेन्ना कंप्लेन घातली कितें हांवें मागीर म्हाका कॉपरेट केलें हेल्था वांगडा, टेस्टींग केलें, मागीर ते ट्रिटमेंट केली कितें घालून, परत टेस्टींग हांवें मागलें म्हाजें लेटर दिवन, जाल्यार ती कॉन्टेमिनेटेड इकोली दाखयतालो. इकोली दाखयतालो. सो हांवें कितें केलें, डिस्कनेक्ट केलें वयर वयता तें उदक आनी हें केलें. आतां म्हणलें तुमकां जाय जाल्यार तुमी PWDचेच यूज करा. आनी इकोली काय आमी घालूंक ना. जर ती कंप्लेन जावंक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट झगडा तुमी. हांगासर जे खणला पळय तेन्ना तो जरो खंयचो तरी कनेक्ट जालो आनी ती इकोली म्हणटा हो तर एक बाय आसा हेती बाय. जेन्ना त्या बायचें उदक ना तेन्ना हे ज्यो कंप्लेनी केला ती त्या बायचें उदक हाडटाले. मग तेका इकोली ना, ते बिल्डरान बाय मारला हांगासर, तेका इकोली ना. हे गटर आसा, हे गटराचे मस्किटो येना. Table of this well is the same. There's no difference between White Castle and the other areas of well behind it. And the water, if it's contaminated, can be treated. You can treat by chlorine. Even now, this PWD puts chlorine in the water, which they already put liquid chlorine. The chlorine lasts maximum to give that effect for the water. It's about 3 or 4 hours. You test that during 3 He's a hours or 4 pharmacist. hours. 3 hours or 4 hours you test. You will not get any contamination. Even E. coli will die. But after 3 hours, nobody is sure what exactly can happen to the water. I don't want to talk all this. But closing the well is out of question. That well can be treated. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.